सो बापा गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. आज ही आम्ही कसं करतो सर बापा? आज आम्ही पित्र दिवन म्हणून वर्षिक म्हणतात ते सांगच्या एक नमून फलपालर तर देखून वर्षिक करतना घारेनी उंबारी म्हणून एक करतात स्वीट एक तिखसाणी बिस्कुट आंबडशी ते दोन करून दाखवया म्हणून चढ जाऊन ते करू का ते वर्षिका आवडार कंपल्सरी ते गोत नातल्यार घरच्या बायल मनशांक काही दादल मनशांक बारीक असतं त्या देखून कोण ट्रेडिशनली वर्षिक करता की तांकां घरकडे करच्याक रेसिपी जावका म्हणून लेखून हांव दित असता ते कशी घारी करची कशी उंबार करची म्हणून दोन विंगड एक गोड एक चप्पे तशें देखून ते तिंबोच वेळेर स्टेजार दाखोवन दाखोवका काय आमगेल्या अश्विनाक तर देखून आम्ही तिंबोच कशी कितली घालका म्हणून दाखयता. तुम्ही वर्षिकाने सगळं घरकडे करताना यू यूज टू मेक ऑल दीज डिशेस ना? वय वय पुरा बघ करतले हांव. आम्ही वर्षिका कसं करता म्हळ्यार सुरवे वर्ण जिऱ्या फंड घालून मुगा दाळी ताय केल्या बरी तदनंतर सारू तदनंतर दाळीताय सार जावन दाळीताय जाय जाल्यार मात करीत खंयचे एक कडेर पत्राडो कारेते रांदे करूं का कारेत्या फोडी करूं का 5 बगेची विंगड फोडी करूं का तदनंतर ते नवे लोणचें करूं का फ्रेश तदनंतर गजबजे उपकर म्हणून कसं बाप मान सांगचे मेगेल मायन सांगचे अमके ते बरोवन घेतला हांवें ते देखून हे वर्षिका रांदपाचें कोणें निमगेलें आमगेल्या गे पुरा सांगता आमकां म्हणून तांतू म्हाका घालून बरें रेसिपी खंयी कोणानी बरें येयली पळयली ते देखून हांवें अश्विना शिकोवचे खातीर आतां दाखयता. ओके ग्रेट. सो आता गार उंबर आहे म्हणून सांगून घार विंगड उंबरी विंगड. ओके. हय घार म्हळ्यार चप्पी खाणा उंबरी म्हळ्यार गोड खाणा. उंबरी म्हळ्यार आनीक तुमकां सुलभ अर्थ जावच्याक केळ्यान मुळीक म्हणून येता पणसा मुळीक कशी करता की तशी पणसा बदला केळें घाला जालें केळ्या मुळीक कडेर बिस्कुटां म्हणून करता आमी ताका मीठ मिरसांग तर मिरसांग घालता ती हाका कांय घालूं ना. हे पिठाक खाली जिरेनी मीठ घाला जालें घारीक वर्षीक दिसू बिंगड कसलें सामान घालूं ना. तें घारी उंबर नातल्यार बरशी कंप्लीट जायना ते देखून तें इम्पॉर्टंट म्हणून ते रेसिपी दिता. आतां हांवें थोडो करून दाखयता. अर्पाव तांदूळ घालता सुमार जाता का ते देखून हे अर्द पाव आमगेलो हो पाव अर्द पाव तांदूळ घालो हाका उंबरीक गोड ताका तांदूळ आतां आनी काही जाणां तूं उडदा दाळी तशें लायक म्हळ्यार ते बिस्कुटां बडची करतात ताका आमी म्हणचें घारी तें आतां घारीक ताका अर्द पाव घालता. एक वर्षिका इतलें केल्यार पावत केलो पण घरचें मात्र जाल्यार इतलें केल्यार हें करूं येता वर्षिका पावता. तशें देखून हें उडदा दाळी ते हांवें घाला अर्द पाव म्हणच्याका अर्द पाव घाला ते देखून हे अर्द पाव खंयची व्हरायटी रायस दोसा की पोळये तांदूळ म्हणटा ती आमची गेल्या ना पोळये तांदूळ जावका ताका मोव जाता चिकेची जेवणान तांदूळ गट्टी जाता तांदूळ मोव जाता पोळयेक. हे उडदा दाळी ऑर्डिनरी आमगे रेग्युलर. आता 1.5 घंटे हे मिनिमम तिंबुका उडदा दाळी तांदूळ अर्ध घंटे पुणे तिंबुका त्या देखून आतां उदक घालून दवर न्हू चिकेन राबून तुमकां बाकी विशय दाखयता. आतां उदक घालून तिंबोया तांदूळ बुडते दवरताय उदक घालचे. आतां उडदा दाळी तिंबते दवरताय उदक घालचे बुडते दवरताय. आतां ते तिंबो आमी आमगेलें काम करून येवया तांकून दवरया. इट्स अबाउट 12 o'clock नाव. आम्ही चिकेच लेट जाल्लो बापा करतना वय म्हळ्यार रांदपा मदीं करचें न्हू रांदप फुरसत मेळ्ळी कुडली आतां करचें मागीर. हांव थोडी बिझी आशिल्लो बट ओके. आतां हें सकट सोक जाला ना बापा? आतां वय चंदू जावन सोक जाला. आतां आमी तें धुवका आनी ग्रायंडरा वाटलें लायक मिक्सी करीत आतां दिसा करता ती तर ती ग्रायंडरार करून दाखयता तुमकां कितला तें पळोवन तुमी खंयच्यारी करयत कडेन तशी जी हें धुवचें काम सूर करया. सुरवे हांव उडदा दाळी घालता आनी नंतर तांदूळ घालता. हें खंयच्याक सांग? बनानाची उंबरीक हें उडीद उडदा दाळी त्या देखून गारी आनी उंबारी ताका तेची नांवां रापयल्यार बायपाट जाता. आख्खो बिस्कुटां बडोवन ताका हें म्हळ्यार जायना
आता धुता ओके डाळी समज तिंबल्या हां तर एकूण काय तोंदर ना अंत सुमार एक 15-20 आंबड्या वयर जावच्या पुरो धवे उदाईल ना आता आमी धवे उदाईल कुठले आमचे नाही वत ताजे आता आमी फ्रेश शिजल डाळी तेजे मात्र वाटूचे ठीक आहे सुके होय मस्त उदा घालूनच हां सुकें पीठ आमी बिस्कुट आंबड्यानी करता पळय तशी ओके बट तू सांगला म्हणजे मेटल असेल जाल्यार इझी जाता वय हात चुककी म्हणून भंय करता म्हाका ग्लास ना म्हणते करेक्ट नेक्स्ट टाइम चेंज कर सॉरी तुला अन्न आपडूक बी यो अम्मा बेतून गेले गेल्याची म्हणत केदन पडेले पाप णच्या कनी समजा तू शिकच्या मस्तच बाप मला ना पुरा कसाला करतो म्हणून करतो तू करतो आता मी हाका कसं कसं घाल का म्हणून सांगता आठ हाण देऊ का तुला हळदी पिठी आणि आमगेल बाटली आणि जिरे ओके मीठ वांग दाखवून घालता ओके बस हळदी पिठी जिरे आणि जिरा ओके हळदी पिठी घ्या हळदी पिठी या ना जिरे म्हणजे होय होय बडा शब्द नाही ना मला नाही जिरा म्हाका दोळ्या दिसतो पूण जिरे हे अशें तुमकां केन्नाय अशें दाखोवचें आशिल्लें ना आतां तुका सांगचें मागीर आं ओके सो उदक घालता नाका मी जाय जाल्यार मात्र पडोवन घालता ओके तुका बिस्कुटां बडची केसन सांगलां पळय हांवें तशींची तर चड उदक घालल्यार इट बिकम्स व्हेरी सॉफ्ट पीठ मोव जाता तेन्ना लागून तूं पीठ हें येता शिजून येता तुवें ना भाजून येना करेक्ट आणि बिस्कुट आंबट केसन तू शेप आणि करू जायना जायना बय बय तें गट्टी आसूं का आमकां हां वर्षिका वेळार आनी रुची खातीर करची न्ही शास्त्रा प्रकार कशी नसते काय जात म्हाका आता ते हें कितले अप्रॉक्सिमेटली 5 मिनिट 10 मिनिट घेतली घेता घेतली त्याचं म्हळ्यार आमकां नित्या वाटिल्या वरीची उडदा डाळ कशी वाटिता पळय तशी जावं जाता ती एक गुडगुडे काचीची आमी एक ड्रॉप उदक घालता हे पळय कशी उडवट उडवट जावन येता पळय आतां घालया म्हणून दिसना तेला तशी जावं ते एका कळ ड्रॉप उदक घालता पडोवन हे शॉर्टकट मेथड असती हाका उडद पिठांची ना पिट्टी मेळटा तूं सांगल्या वरी पिट्टी घालचे सांग हे अशें करचें सांग म्हणून पळोवका पिट्टी घाल्यार इतली रुची जायना पिट्टी मेळटा पिट्टी एक मीठ आनी अंजीर घालो न्हू सोडी येता शास्त्र करचें जाल्यार तुका जायना काय न्हू तुका तेंची फुडें दाखोवन केलेलो नंबर जावता ओरिजिनल ओरिजिनल करून कुडवा नसले रे पेंटा दाखोवन शास्त्र करता ते हे नाशी वर्षीक जायना त्या देखून ते बट हाज सिग्निफिकन्स कसं बघतो सिग्निफिकन्स पित्रांक हाय आनी प्रिती म्हणून फुडें जणांक कोण दवरला त्या प्रिती म्हणून वतना म्हाका उडीद आनी तांदूळ घार आनी उंबरी केल्ले शिवाय वर्षीक कंप्लीट जायना कारेत्या फुडें ते तीन बघ कारेत जावू का वर्षिकाक वर्ण जावू का वर्षिकाक घार आनी उंबरी जावं का आनी बाकी कसलें मुगांक अशें बाकी कसलें नातल्यार नात जाता हें शास्त्र 5 बग जावू का एके पित्रांक खुशी जायना गे पित्र म्हळ्यार गोतच न्हू मेल्ले आमगेले वय स्पिरिट्स पुरो आसा न्हू आमगेले तांगेले तांकां हॅप्पी जावका जाल्यार हें करता शीत नेवेद करता पिंड करून हें गाड उंबर करता मस्त काम आसता का विंगड शीत करता पिंडा नेवेद्याक त्या वर्षिका विशय जावका जाल्यार मात्र कोणें निमगेल्यार मात्र आमी एक्सप्लेन करून एक नोट्स दिव्या कोणें जाय म्हण का ना ताका कमी आउटसोर्स केलं बटमामाक बटमामाला वचून उरलें बट नॉर्मली बटमामान एक्सप्लेन करता ना वय वय जाल्यार आमकां करता आशिल्लें न्हू वापस वापस बटमामाला नेमको का म्हूण ना प्रतिवर्ष करता न्हय तर ननगर कडेन शिकू का सकड मीठ घालतांची की उद्दा जात न्हय ताका आत्तां घालचें कडे पातळ जाय की दाट जाय की म्हूण पळोवचें जाता तर देखून कडे रुची ताका मीठ शिजवचें न्हू जर खावच्या लायक जावका त्या देखून अर्द पाव उडीद आसत त्या देखून आमी मीठ घालता रुचीक जालें चड घालून चड घाल्यार रुची जायना लिक्विड जात ना वय लिक्विडय जाता पातळ जाता पीठ रगड्यांकून घालायचं चांगलं त्यामुळे रगड धुवच्या लायक जाता साबून बेसन आता हे लहान जालें कुठले काडया आमी सुकें पीठ हांव एक 5
वर्षी करतना तोंडांगान पळोवचा ना त्या देखून तोंडांगान पळोवचानच हां आता निवेद जाल्या शिवाय हां. पळोवचा ना आमी घरा कडेन बिस्कुटां म्हणून करतात ते पळोवया नाईस हें शास्त्र इथं हां शास्त्र प्रकार तोंडांगान पळोवचा ना ते पंचामृत ताका सगळं सेम सक्कड देवा दिवचे शिनच पळय पुरे हे केल्या कायल्यान खातर आमी खाव काय हें सकड कायल्या दवर का पूज जातरी कायल्यान आपण जातरी आमी खावचे ते दवरता खावच्या ना ते सकड शिकून दवरतात बायल मनशांना दादल्या मनशांना करतल्या ना कितली मीठ कितली उडीद दाळ कितलो तांदूळ ते सगळें बाय पाठ करून दवरतात बुक्स आशिल्लो तुडा हाजे गत ना तू ऐकल तुगेल बट मग मला सांगेल आमच्या घरकडे करतली ना वाज्याल्याने त्यातनं पळोवचो अभ्यासच म्हाका दवरू हां मग ते फुडें दाखोवन ऑब्जर्वेशन असं कान दाखोवन तसलें पळोवन तशी सोणा मना आसता म्हगेल्या आणि तुगेल मेमरी इज नेक्स्ट लेवल मेमरी जो आसो कसं की करता तितून सकड करू आशिल्ली कितके आतां आमी ऑफ करता हां पीठ घालना कशें घालना म्हण पळय तूं शिकची ना थोडे चिकेची मीन खर असं चिकेची अडणे बटाडना ना अडना काही पुणे एक दाळ तोंड आयल्यार रुची जाता आणि चिके मस्त मिरची आणि ना जोर रांदप करतना परफेक्शन पयसना बट मामाने आणि टेस्ट करचा ना नो सो टेस्ट करू ना मस्त राखो काम म्हण हांगा जायनी म्हणून बुरी कामाक वतना जाल्यार पुरत ना सकड मस्त बरें करू असना फ्लेवर लीव इट ऑन गॉड ना होय जाला लायक जाता आमी दिवची मात्र रुची जात की ना म्हणजे डेली आमकां तोंडाक घालून अभ्यास जालो ना ओके बापमा सो काडलें आतां उडदा गाळी पीठ काडलां तांकां अशें म्हळ्यार धबधबी जावका पळय आतां आमकां अशें आपण पळय उदका हाताना पडका अशें करून सोडल्यार जालें अशें करून आमी आनी पडोड सोडका तूं दाखोवच्या मात्र केलें न्ही तूं नाशिल्लो न्हू ते देखून पळय तें सुकें पीठ अशें आपडटन करता आतां तांदूळ धुवया तिंबईल तांदूळ ना लायक तिंबला ते देखून त्या तशीची गट्टी वाटोवपा मस्त पातळ करून नजर तेल पिता पातळ केल्यार ते देखून ही सोय घालून गट्टी वाटोवपा गट्टी म्हणून पातळ जाल्यार फक्त भिवका म्हूण ना तोडलें येता तें तांदूळ घालून सो आतां बापूमा मेड मी क्लीन दिस बट बापून सांगता आशिल्ली की उडदा पीठ आनी तांदळांत मिक्स जावचे ना जे म्हणून सो क्लीन इट एज मच एज पॉसिबल बिफोर यू ऍड द रायस आतां हांव तांदूळ घालता वाटूक आतां अर्द पाव तांदूळ घाललो न्हू आमी ताका ही इतली सोय 2 भोवरी सोय घालता हांव कांतण्या पानां मैल 2 भोवरी ते देखून अर्पावाक इतली सोय पळय मोव जावच्याक तांदूळ मुळीक मुळीक नज ताका उंबरी म्हणका वर्शिकाक एक केळ्या मुळीक म्हणटा ती कोण खातात जन केलो जन पणसावरीची आतां आमी मीठ घालचें आसा कडे रे इथं हें तांदूळ पळय न्हय जालो जाल्यार न्हय जावका आनी न्हय जावका ते देखून ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वाटोवपा जाता अप्रॉक्सिमेटली कितले 10 मिनिट 10 मिनिट जावपा सुराय तांदूळ आनी ग्रायंडर वगी वाटीच ना त्या देखून 10 मिनिट्स भितर जाता टेस्ट मात्र इथे म्हळ्यार गोड ना ते मस्त मीठ घालचें ना केप्पी नाही ना त्या देखून आतां रुची ताका हें घालता हांव जस्ट इनफ टू बॅलन्स ताका घालची कशें म्हळ्यार सोय मीठ गोड तितलेंच कडे केळें चिरडुका पळय लायन हें न्हय जाता की पण पळय तूं फील करता न्हू घे आणि चिके कर चिके जावका ना त्या देखून चिके घर आनी न्हय मस्त नसल्यार कोणाक कॅर करना ताका एज इफ समज म्हणटा आनी करता ते चिकेची चडवणे जाल्यार पळय कांय जायना ते आतां गोड घालता शिंदून दवरता अंदाजार घालता इथे केलो गोड केलो ना हांव इतलें गोड शिंदून दवरलां घालून सोडता थंड गोड तो आंग गोड चांग गोड म्हणून सांगून कशें कलरान आनी करून अभ्यास आसता न्हू ते अंगडीचे तेंची गोड दिता मस्त आसता ताका भारी टेस्ट आसा केलो गोड काळें आसता केलो गोड पातळ आसता तसं न्हय पण आतां पातळ जावन पळय गोड घाल भितर
होय होय होय. आता आमी केळें आळसाय आसल्यार आतांची आमी आणतो घाली येता ओके कडे हातान जाल्यार चिरडो येता आता हांव घालून सोडता एका पण जावन वचना हां बट केळ्ळे मागीर चिरडिल्यार तक चिके टेक्स्चर असून लायक आसता वय हे अंत घाल्यार कांय कळना परमळ मात्र तक असोचे हांव अशी कुडकी घालता तें वांटून दितना वय एका पण जाता दोनी तशी ग्राइंडर असल्यार आमकां पुसत तें काम करूं जाता मिक्सीतून हितून सकट लायट करूं जायना कळ्ळें तर घालून पडटा आज जे जाल्यार हांव तोंडां घालता इथे म्हटलं करून ना न्हय देखून तुका पीठ दाखोवचें कळ्ळें सुकें येना न्हय पक्कने व्हरल्यार आमी आतां चिरडून घेवयत ना काम जालें पडटाची घालचें करेक्ट करेक्ट काडटा हांव चिक्की खर असल्यार लायक मस्त न्हय जावं का म्हण ना बट नॉर्मली वर्षिकांत करता चिकेच खरं असता खरं असतं थंय पुरसत खंय आसता का एका मागशे कशी तेतली मस्त करता रुची जाता आपल्यातल्याक ओके बाप्पा सो सकट कांड जालें, दिस इज उडदा पीठ फॉर द गारी वय करेक्ट and this is तांदळा पीठ फॉर द उंबारी उंबर आता अर्ध पावाची घालेल ना हा. अक्क कसं कसं घालना अक्क जागरी सॉल्ट आणि राईस डोसा राईस आणि सोय घाला सोय घाला नव्हे हा. आणि मीठ केळें घाला केळ्ळे केळें घाला 5 बग सांगतो हा आता हांतू ಕೆಲವು ಜನ ಹಳದಿ ಪಿಟ್ಟಿ घालतात शास्त्र म्हणून ಕೆಲವು जन घालनी हांव पळयिल्ले प्रकार ते कसं म्हणून गोत ना हांव घालते तेंची बण्णांक हळद शुद्ध म्हणटा नव्हे ते देखून हांव घालचे आणि कलर लायक वय आणि हे जिरे ताका घालचे जिरे मात्र अशें करून जिरे घालचे मीठ आमी कसं ऑलरेडी घाला म्हळ्यार हाका 4 बग घाला आता तळ्यार घाली आता आमी हाका काय घालू ना आता केळीं घालना ना एका हातान अशें करून चिरडो येत केळीं जाय जाल्यार मस्त मस्त करता तशी करता ती आता हांव एक चिक्की पळयता गोड खातना आमकां रुची जावं ना हांव टेस्ट करता थोडी लायक असं तितली गोड पूर की घालता ना पुरो पुरवे मस्त गोड केलं ना थोडी मीठ घाली दिसता मीठ जातो त्या गोड म्हळ्यार समाची शाईन जाता तू सांगला म्हणून घालता त्यातलं ताका मीठ मस्त घे ना ते मग चिक्की चटणी दिसता हांव एक दीस साखर भरता हे सगळं आमी एडजस्टमेंट त्याच्या वर्षी कवडार कांय पळयना चिदा करता ती करता करता कळता आमकां आखणे आखोय नाका मस्त सण केलं तेल पित ना तेल दुगणं जावं का ताका थंड उदकां तेला घालूनच ओके सो जस्ट अबाउट स्मोकिंग होय आता हात ओल्ल करून घेवका म्हणून हे दुलेल उदका उडयन अशें दवरचे खाली उदकांतून घाली येता आमगेल बायल मनशाले कसा कशी आता हे बरशिता हळदी पिठेनी जिरे मीठ ऑलरेडी घालना नाही हे दोन बॅटर आमी थोडी थोडी क्वांटिटी मिक्स करून मसाला दोस्तोळी येत मसाला तशें उडीद घालता रे उडीद घालना सर उडीद घालता ती घालता थोडी घालता ना होय तशें की पक्कने मात येना पड म्हाका आता येदीच सन्न करचे ते बिस्कुटा मिड्या वयर व्हड करना ती सन्न करचे ते देखून हांव इतलें व्हड करता व्हरलो जाल्यार बिस्कुटा मिड करून खावयता आमी नित्य आतां आमी घर कडेन येता हें रूच जायना नासल्यार चड जावन हें जेन्ना रूच लागना पळय कितलें येता पळय गणा हांगा हात दिला जाना हें सगळें क्रम वाटिल्यान लायक जावचें वचून उरूट उरूट आयलें पळय लायक कॉफी वयरी सकयल जाता पाणी करतना 2 सुत्त काडटा आनी करतात तांणी आणि ताल्लाच टेम्परेचर बी परफेक्ट असता हांव हें काडटा धव्यांची कितें म्हळ्यार वग्गी भाजता फ्रेश तेल आनी फ्रेश पीठ तांबडी जायना इथे आतां उंबर घालता तुका दाखोवचे खातीर हें बाकी दवर आतां हें बरशिता अशें करून सोडल्यार जालें सोडच्या जाल्यार जालें आमकां आनी केन्नाय वाटू येतची के अशी वाटल्यार जाता ताका एक लिमीट म्हूण ना आमी आयडियली शुड बी ऑन द थिकर साइड नो वय वय थिकर साइड अशी सोडू येवं का आनी का पातळ जाल्यार तेल पिता हें जाल्यार थंड जावन येता उदका विशीं जागृत आसा व्हड करता आतां व्हड करुया उजो तांदूळ तोळण्यो चिकेची
उदी जाऊ का तर हां हां पडते असं काय जातं येतं ते बघतच त्या पळून बघतच ना करेक्ट आता समोर काढ असतो ना त्यांनी म्हणे मस्त तळताना कंची कंची त्याला तळताना हां हां सकड बघ तळता त्या कांतूची सांग तू कोब बनी सकड घालता ना त्या पण आज जे पंचकात आहे पंच गणवू मग पंचकात आहे बट हक्क चिक्कीची घियाचे टेस्ट असते ना वय वय की नॉर्मली घी म्हळे तुका ते तांग तळल्या मात्र घीची पर पडत आहे काय ना हां घी घाल नंतर कमी आता तू बनाना असं जॅगरी असतं वय त्या देखून पण पडत आहे परमूळ आता मुळी कापड आम्ही कसं घालतात काय घालणार ते पण सापर बडार पण बोडत तुका काय देवच्या सोडताय माझं काढली म्हणे पुढे आम्ही काढतो फळ ब्राऊन झालं फळ आता दवरला तरी काळीशी दिसतं कडे आमकां काढणी जावं काळ नाही ते आमकां काळी म्हूण अभ्यास झाला फळ चढ तापले आता काढतो ओके गाइस सो दिस इज हाउ इट्स सपोज टू बी प्लेटेड मला हे काय लागतं होतं ना बघ ऍक्च्युली वय वय फर्स्ट काय लागतात तर वर्षी सकड चलोन जात तरी कायल्या शिद्ध होत म्हणून कायल्या शिद्ध होत म्हणजे पुरं केलेलं नसेल ते पानार माणूस बाहेर घरून दवरचे आणि उदास सोडचे तर देखून पित्रांक ताळ्यार उदा सोडची म्हणटा आपण ताळ्यार उदा सोडल्यार तांग मग सो हातची वाटू कसं घाल का शीत हा. वरण कडे ते केलेलं रंद यायचे थोडे थोडे बडशे खोट्टो सकड घाल का केलेलं नसेल पुरा आणि हे दवर का घारी उंबारी पोडी व्हड पानार घालून ते भायर दवरनू अशी उदा सोडचे कृष्णाक पण म्हणूनच ताका कसं म्हणता म्हणून समजत ना म्हाका बट मामाला नेमको कसं उदा अशी सोडचे काय बट दवर तरी मागीर कायला नेऊन कायला नेऊन खात तर आम्ही खावचे जेवचे कायले मेळ नसलं तरी सोडचे का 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 म्हणून आम्ही कायले कायला Wait, but crows are very intelligent. Okay, all right. So for the purpose of this video, I will give this a taste. So okay, I will try the gare first. Gari first. Okay, so it's very good. It tastes like a biscuit ambado, right? Biscuit ambado, sana biscuit ambado mini version of mankechi. Bullet biscuit ambado mod sangun apoya takka. It's pretty good. You can have it with sambar or something if it's not for this ritual. This is the Kumbari, okay? Okay, so even this is pretty good. आता बापमान जॅगरी साखर आणि सोयी आणि सगळं घाललं you can clearly taste it. बापमा चिकी चर्च जॅगरी घाललं काय जायना ना काय नाही त्याला जोर गोड त्याला खाऊ चक केलो जण जायना केलो जण जाता ते पळयनात कोणी So both the dishes are very good by themselves. तुम्ही रिच्युअल खातीर केल्ल्यारी then definitely it is for the ritual taste आणि सगळं करूनच you should keep that in mind. But if you are not making it for the ritual, but just to have it as a snack or something in the evening, you can definitely make that. And yeah, it's a very easy and a very quick, very easy and very quick snack to make in the evening perhaps. So yeah, thank you for watching. I will see you in the next one.